साखळे हरवळीच्या श्री रुद्रेश्वर देवस्थानाचं पहिलं श्रावणी समार वर्ष पद्धतीप्रमाण श्रद्धेन मनेलं. श्रावणानिमित्तान या देवळात खुपशो कारावळी जातात आणि हजारांनी भक्तगण देवदर्शना खातीर येतात. दर ग्राम समिती मिळून हांगा कारावळी करतात. तशेंच दर श्रावणी समारा हांगा पालखी जाता. सकाळी अभिषेक जाता आणि हेर कारावळी जाता अशें देवस्थान समितीचे वांगडी संगेश कुणेकार हांणी माहिती दिली. ह्या श्रावण म्हयन्यान आमी विविध आमचे कार्यक्रम आसतले. एक तारखेच्यान प्रत्येक दीस वार प्रत्येक आमच्या जे भंडार समाजाचे आमचे बांधव आसा म्हाजन आसा ते प्रत्येक गांवांगांचे एक मेळोन ग्राम समिती आमच्या समाजाचे आसा ते प्रत्येक ग्राम समिती मेळोन एक एक वार साजरो करता. तशेंच आमच्या प्रत्येक सोमाराक श्रावण सोमाराक आमची पालखी आमची पालखी आसता. सकाळचे अभिषेक आसता. तशेंच आमच्या निमाण्या सोमारा लघुचो सुवाकार आसतलो. सकाळी स ते दनपारां साडे एक दनपारां बारा मेरेन मुक्तता महापुरवणी आसतली. खंयचोय भावीक जशें आमचे महाशिवरात्रीक आमी गर्भगणी वचून लिंगदार स्वताच्या हातीर अभिशेक करून दिता तशेंच आमचे लास्ट निमाण सोमाराय आसता हेचो लोकांनी लाभ घेवचो. तशेंच आमी आमचें प्लॅनींग अशें आसा की आनी आमी विविध कितें कितें कार्यक्रमाचें आयोजन करपाचें. किंवां जें आमकां सगळें सहकार्य जर बरें जालें आनी जर सगळें बरें आमकां करपाक गावलें जाल्यार आमी ती बीन आमची तयारी आसतली करपाची. आनी अशेंच असंख्य भावीक थोड्यांक खबर आसना की आमी मुक्तराज महापुरवणी आमी लास्ट सोमारा करता काय केन्ना करता ती. तशें आमकां कंप्युटराचेर फोन येता तें आयच्या सोमारा आमी गडबडी वचून घातलें न्हू अशें म्हणून तांकां हांव स्पेशली सांगता की आमचो लास्ट सोमार जो आसा श्रावणाचो त्या सोमारा दिसा आमचे गर्भकुडीन प्रवेश मेळटलो. तेन्ना लोकांनी बाराच्या भायर येवचें न्हू. जाता तितले बाराच्या पयलीं येवपाचे प्रयत्न करचे. कित्याक आमकां लोकांच्या मनान दुखोवपाक बरें आसना आनी आमी आमचे कडेन नायलेच आसता की बारा भायर आमी लोकांक भितर एंट्री करपा खातीर आमची फुडली कामां नाल्यार जायना. आमकां सामकें आनंद दिसता की आमी एक इतिहासीक निर्णय तो ह्या क्षेत्र हरवळे स्थळार घेतलेलो आसा. ज्यो फायनल रायट्सच्यो विधी जावं आनी बाकीच्यो विधी ह्यो ज्यो करपाच्यो आसल्यो आनी आमच्यो पयलीं ह्यान पयलीं खूब मिटिंग्यो जाल्यो जाली गेली 10 वर्सां आनी ह्या निर्णयाचेर आमी रावल्ले की जी देवस्थान समिती आसा तेंच्यांनी हें कार्य कोणा कडसून तरी करून घेवचें. पयलीं आमकां खूब कंप्लेनी येताल्यो पूण तेजेर आमी खूब विचार विनिमय करून आयज ह्या 1 ऑगस्टाक आमकां ताका सफलता मेळवली आसा. ज्या करून गोंय राज्य तशेंच भायले जे नेबरींग कंट्री हे आसा आमची स्टेट हांकां सुद्दां ताचो फायदो जावंक म्हणून जो आमचे कडेन जो पुरोहीत जो कॉन्टॅक्ट जालो भटजी जो कॉन्टॅक्ट जालो ताका पयल्यान पयलीं आमी ताका एक अट घातली की ज्यो विधी आसा तेंची रेट फायनल आमी बसोन करतले म्हूण. त्या खातीर आमी आमचो बोर्ड सुद्दां भायर मारलेलो आसा. हांव एक म्हादेवाचो भक्त आसा आनी म्हादेवाचे हांव उपवास करता. हांव श्रावणी सोमवारचे एवरी इयर जर टायम मेळटा प्रमाणे एका सोमाराक हांव येता सकाळी हे हरवळे महारुद्रेश्वर टेंपलाक. आनी हे रुद्रेश्वर टेंपल आसा ते पयलीं पासून पुरातनाचें तीर्थक्षेत्र आसा. तीर्थक्षेत्र आसल्या कारणान शिवरात्र जे अशें हांगा मोठ्या प्रमाणान जाता. त्याच प्रमाणे सोमवार जो आसा श्रवणी सोमवार सुद्दां मोठ्या प्रमाणान हांगा गर्दी जाता आनी भावीक भरपूर लोक अशे मोठ्या प्रमाणान ह्या सगळ्या एरियाचे आवाटाचे साखळी परिसर किंवा सत्तरी परिसराचे किंवा पाळी मतदारसंघ हे सगळे लोक अशे हांगा भक्ती भावान मोठ्या प्रमाणान असं हांव बी येता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.